तानी अशें दुसऱ्यांची सेवा करूं तानी अशें दुसऱ्यांच्या आदार राखपाक तें म्हाका च्या भाव भयणांनो की दुसऱ्यांचे सेवा करपाची दुसऱ्यांचो आदार दिवपाक जेजू खंय शिकलो काय ताची आवय ताजी तो शिकलो कोणी गोरजेक आसा कोणाकूय आदार जाय ती धांवून धांवून वेताली सेवेची वस्तुरी ती दुसऱ्यांच्या आदाराक पावतली वस्तुरी ती हाकाच लागून आमी तिका सासवोन आदाराचे माये आवर लेडी ऑफ पर्पेच्युअल हेल्प सुकूर साहेबी असल्या नावान दुसऱ्यांच्या आदाराक तर पावता आणि हो शेगूण आम्ही दोर एकल्या क्रिस्ती भावांतल्यान आम्ही तिच्या भुरग्यान आमच्या जिवितांत पाळू दुसऱ्यांच्या आदारा पावतली आम्ही भावार्थी जावं आयचो सेवा धरून आमकां दोर एकल्याक उलो पडलो बील गेट्स हो सारको बिलियनेर संवसारांत व्हड गिरेस्त मनीस ताच्या जिवितांतली खंय तरी हांवें ही घडणी आयकली तो ल्हान आसलो तेन्ना ते भाशेन ताजे कांय पयशे दुडू गिरेस्त काय ताजे फामिली लागीं नासलोले एक फावट तेजे लागीं न्यूज पेपर घेवंक लागून लेगून ताजे लागीं पयशे नासले आनी जेन्ना ताका लागीं पयशे ना ते एका न्यूज पेपर विकतल्यान पळयले तेन्ना त्या मनशान हांव न्यूज पेपर बील गेट्साक फुकट दिलो आनी कांय दिसांनी परत त्या न्यूज पेपराशी तो गेल्लो आसतना त्या न्यूज पेपराक फारीक करून ताचे लागीं फावो ती मोड नासलोली आनी त्या वेळार त्या मनशान ताका न्यूज पेपर फुकट दिवपाक प्रयत्न केले आनी बील गेट्सान म्हटले म्हाका तुजो न्यूज पेपर फुकट नाका हांव पूण घेवचो ना गेल्ले फावटी तुवें दिलोलो म्हाका आदार केल्लो हे फावटी हांव घेवचो ना आनी त्या वेळार त्या न्यूज पेपर विकतल्यान म्हटलें म्हाका आयज जाय तें गिरायक जालां ताका लागून तूं हो एक न्यूज पेपर घेतल्यार म्हाका लुकसाण चड जावचें ना उदारपण त्या मनशान दाखयलें त्या ताचे गरजेक तो पावलो आनी सुमार 19-20 वर्सां बॉलांतली उपरांत आनी जेन्ना बील गेट्साची परिस्थिती बदलली आपल्याला तो मायक्रोसॉफ्टाचो ओनर ती कंपनी व्हडांतली व्हड कंपनी बिलियनेर तो जालो आनी तेन्ना ताका 20 वर्सां आदी त्या न्यूज पेपर विकतल्या मनशाचो उगडो आसलो जाणे आपल्याक उदारपणान आपली सेवा केली म्हज्या आदाराक पावली आनी बील गेट्सान त्या मनशाक आतां तो खंय आसा तें सोदून काडपाक थारायलें आनी ताका तो मेवलो आनी बील गेट्सान ताका विचारलें तूं आपल्याक वळखता मनशाक उदास नासलो आनी त्या वेळार बील गेट्सान ताका आपली ओळख करून दिली 20 वर्सां आदी समजा 19-20 वर्सां आदी हांव गोरजेक आसलो तुज्या शॉपा मुखार आयल्लो न्यूज पेपर घेवन बसून म्हजे पयशे नासलोले तेन्ना तुवें म्हाका उडास केलो तर तुवें म्हज्या आदाराक तूं पावलो फुकट तुवें म्हाका दिल्लो आनी होच तुजो उपकार आटो तो फारीक करून हांव तुजेशी आयलोलो आसा आनी मोगाच्या भाव भयणान तेन्ना तो जाणटो न्यूज पेपर विकतालो मनीस अशें म्हणपाक लागलो पुता तूं आतां गिरेस्त जाला जाय तुजे लागीं आतां जायते दुडो आसत पूण तो म्हजो उपकार तुवें केन्नाच बाद करूंक जावचो ना तो उपकार केन्नाच फारीक करूंक जावचो ना कारण त्या वेळार 20 वर्सां आदी म्हजे लागीं तुजे लागीं आतां जे दुडो आसा ते भाशेन म्हजे आदी म्हजे लागीं केन्ना नासलोले हांव एक गरीब साणेक आसलोलो पूण म्हजी गरीब साणेची परिस्थिती पडले नासतना हांव तुज्या आदाराक आयलो आतां जें कितें तूं म्हाका फारीक करूंक सोदताय तें तुजे लागीं ओगलें सुबेज आसा तातूंतलें काडून तूं म्हाका दितले पूण हांव त्या काळार म्हजे लागीं आसलें तें बसून हांवें तुका दिवंक प्रयत्न केलो तुका तुज्या तोंडार हांसो हाडपाक तुजें जिवीत खुशाल करपाक आनी हेंच कितें मोगाच्या भाव भयणांनो देवाची जिवीत आमचें जर देव आमच्या आदाराक हें तें पळोवन फाटीं रावना पूण उदारपणान आमच्या आदाराक करचें येता कारण होच देवाचो शेगूण आमी आमच्या जिवितांत आपणावून त्या न्यूज पेपर विकतल्या मनशा भाशेन दुसऱ्यांच्या गोरजेक दुसऱ्यांच्या आदाराक पाव पूण आमी कितें करतात जायते पावतात दुसऱ्यांच्या आदार आमी दितात पूण तो म्हाका पावतलो वो ना हें पळोवन आमी दुसऱ्यांच्या आदाराक पावतात
त्या मनुष्यान जातोले म्हाका आदार दिवंक जाल्यारूच हांव मुखार वेता ताका आदार दिवपाक ना जाल्यार वचना. उपकाय पावटी दुसऱ्यांक आदार दिवच्या वेळार आमी आमचे रिकॉर्ड्स बूक पळयता. ताणे म्हाका आदार दिलो आदी ओना हे आदार दिलो जाल्यारूच हांव आदार दिता. आदार दिवंक ना बाबा म्हजे लागीं तुजे म्हाका आदार दिवपाक जायना. वो तिसरी परिस्थिती आसा कोण म्हाका पळयता जाल्यार तो आदार दिता, कोण पळयना जाल्यार आदार दिवचो हांव बंद करता. जायते पावटी असले संवसारी मन आमचे भितर येता आनी आज सायबीण मांय आमकां शाश्वत आदाराची सदांकाळ आदार दितली असलो शेगून आमच्या जिवितांत आपणाक पुरो करता. आयच्या वाचपान चिंत नगर मारिया, आयच्या पयल्या वाचपान अब्रहामाची खबर आयकल्या. कोर्मेचे दीस आपल्या तोंबू भायर तो बसून आसलो आनी तेन्ना तीन यात्रेकार ते वाटेन वेता ते ताणें पळयले आनी पळोवन ते ताच्या घराशी येवना. पूण हो अब्रहाम तांचेशी धांवलो कारण ताणें तांची परिस्थिती पळयली. गोरमेचो काळ आसा, तोपल्या बसतले, भुकेल्या बसतले आनी हाका लागून तो तांकां तीन वस्तू फावो करता. पयले सुवातेर तांचे पांये धुवपाक तो उदक दिता. दुसरे सुवातेर मातसो विसो घेवपाक तो तांकां जागो दिता. रुखा पोंदाक बसत मातशा म्हज्या घराच्या रुखा पोंदाक बसत. आनी तिसरे सुवातेर थकल्या भुकेल्या हे ओळखून घेवन तांकां बरें जेवण तो करता. अशे तरी उदारपणान तो तांच्या आदाराक पावता आनी हो ताणें उदारपणान दिलोलो आदार बेश्टो वचना. बाबा देव ताचेर अब्रहामाचेर आशिर्वाद कसो आशिर्वाद घालता. अब्रहाम 100 वर्सांचो आसलो आनी सारा ताजी घरकान 90 वर्सांची पिरायेर पावली आनी हे तांचे उत्तर पिरायेर आसून लेगून त्यो तांकां भुरग्याचे देणी फावो करता. इजा तांकां जैमसो करता. जाल्यार आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयता जेन्ना शोधपोती जेजूशी येता आपल्या जागराक बरो करपाक जेजू ताच्या घरा वचोंक आयतो जाता. त्या काळार एका जुदेवान ओन बावार्थ्याच्या घरांत वचूंक जायनासलें. जेजू जुदेव आसलो तो शोधपोती ओन बावार्थी आसलो पूण तरी पूण जेजू ताच्या आदाराक पावता. एका चाकराच्या चाकराक बरो करूंक जेजू मुखार येता. तूं आनी कोणाकूय सांग अशें जेजू म्हणना पूण आपूण घेता आनी ताका बरो करून जेजू त्या शोधपतीचो भावान आनी वाखाणलेलो आयकता. जाल्यार दुसरे सुवातेर जेजू आपल्या आपोसला पेत्रूच्या घरा वचून ताचे सासू मायन बरो करता आनी बरें करून सासू मांय कितें करता जेजूची बरां मुस्कुरता, जेजूची सेवा ती करता. मोगाच्या भाव भयणांनी आयज जेन्ना शाश्वत आदाराचे मायेचो आमी उगडास करताना पेरप्या सुखूर सायबिणीचो आमी उगडास करता आमी तितले परब समारोपताना तीन वस्तू आमच्या जिवितांत घेवन दुसऱ्यांच्या आदाराक पावूंक आमी प्रयत्न करया. पयले सुवातेर आमी दोळे धांपून दुसऱ्यांच्या आदाराक वचूया, दुसऱ्यांक आदार दिवं आनी दोळे धांपून म्हणटा तें कितें बाबा तो म्हाताणें मनीस गिरेस्त वो गरीब ताच्यान म्हाका फारीक करून जातले वो ना असलें पळयन न्हय पूण उदारपणान म्हजे दोळे दाखोवन बाबा तो गोरजेक आसा कोणूय तो जावं उसले खातीरचो हायले खातीरचो कावो दवो कितेंय तो जावं ताच्या आदाराक वचूंक आमी आयकें म्हणून सोदून. दुसरे सुवातेर आमचें घडयाळ वो जागो पडे आसा वेळ वो जागो पडनासतना दुसऱ्यांच्या आदाराक वचूंक जायते फावटी होच म्हजो कामाचो वेळ. तूं कामाच्या वेळा भायर तूं आयला तूं घरा वचपाल्यान परवां यो असली जाग वो असली वागणूक आपणाय नासतना म्हणून गरजेक आसा तूं वेळाच्या भायर वच तुज्या जाग्याच्या भायर वचून तांकां आदार दिवंक प्रयत्न कर. आनी तिसरे सुवातेर तूं दुसऱ्याक आदार करतना तुकाच मातसो चिमटो येवं दी, तुकाच मातशी दूख जावं दी, तो की खरो आदार, तो की खरो दुसऱ्यांक सहकार्य सेवा. तेन्ना म्हाका पसून जिमतो येता तेन्ना म्हाका ते दुसऱ्यांच्या आदाराचो देव आशिर्वाद पावो करता. तर मोगाच्या भाव भयणांनी दुसऱ्यांच्या आदाराक उदारपणान दुसऱ्यांचे सेवेक आयतें मोल आमच्या कालचांत रुजय म्हूण ती सायबीण मांय वरवीं जी सुद्दां आमी खालती काळी भावार्थांक दिसाची भेटी मागयली.